पापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। तुका सर्वेस्परा मुझो आत्मो हांव उबारता। कीर्तन 25 पहिली ओळ, साम 25:1। टू यू वो लॉर्ड आय लिफ्ट अप माय सोल। पोपोई सक्रमेंतान जेजूक स्वागत करया आणि गाव्यान ते गीत जेजू आपयता म्हाका तुका आपल्या गोपान। L4 पेज नंबर 158, पान नंबर 150 आणि 8, गीत नंबर L4 जेजू आपयता, त्या जेजूच्या आपोण्याक आम्ही पाळो दिव्या। Experience the love of our God.
experience Hallelujah. His grace, Hallelujah. Experience His consolation, experience His comfort, Hallelujah. Experience His blessings, Hallelujah. Experience His guidance. Hallelujah. Sarveshwar Dev tuja vaarta keta, Sarveshwar Dev tuja lagi ulaita, Sarveshwar Dev tuji dukha musal karta, Sarveshwar Dev tuji peeda gun karta, Sarveshwar Dev tuka aaram darta, tuja gopan, tuja vengi, tuja kalsan, tuka aasro deta. Ya deva jaamar gaani ho glab sasna ja sasna. Hallelujah. जनो हर सकाळी आम्ही बोपई सकाळी आराधन करता असताना ताजा हजरपण आम्ही अनुभव करता सर्वेश्वर देव ताजा हजरपणांत आमका आमच्या जीवितचे मार्गदर्शन करता तर आम्ही घेऊया पवित्र पुस्तकांत कीर्तन 25 साम 25 पहिल्या ओळीत जाऊन आम्ही वाचता सर्वेश्वर देव आमका वाट दाखयता आणि आमका बुधबाळ दिता म्हणजे उपरांत तुम्ही सांगा तुका सर्वेश्वरा मुझो आत्म उबारता तुका सर्वेश्वरा मुझो आत्म उबारता देवा तुजेर हमें विश्वास दवरला तुजेर हमें मुझो विश्वास दवरला मका निराशी जाऊंक दीनाका मुझा दुश्मनांक मुझेर जैत हरोंक दीनाका तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जाऊंचे ना ते तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जाऊंचे ना ते पण कारण नसताना विश्वासघात करतात ते निराशी जातले सर्वेश्वरा तुझो मारोग म्हाका दाखय सर्वेश्वरा तुझे वाटो म्हाका शिकय सर्वेश्वरा तुझे मारोग म्हाका शिकय तुझे वाटो म्हाका शिकय तुझ्या स्वतःच्या मार्गा वयल्यान म्हाका सलय तुझी जाणवाय म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हज्या तारणाचो देव तुजेर हांव सदांक काळ बरो आसता सर्वेश्वरा तुझ्या काकुळतीचो उगडास दवर सर्वेश्वरा तुझ्या काकुळतीचो उगडास धर सासना थावन तुवें दाखयल्लो मोग मोनांत धर म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरिनाका बगार तुझ्या बरेपणाक लागून मोगान म्हजो उगडास कर म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उगडास धरिनाका म्हज्या पातकांची शिक्षा म्हाका दिनाका पातकाचे शिराप म्हजे तावन पयस कर तुझी दया म्हाका दाखय सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता दोपळ्यांक आपली वाट शिकयता सर्वेस्परा देवा तुझी पवित्रपणाची वाट म्हाका दाखय तुझ्या भगवंतपणाची वाट म्हाका दाखय म्हज्या जिवितांत कसलें शिकप हांवें शिकासय कसलें निर्धार हांवें घेसय कसलो वावर हांवें करी जाय कितें हांवें करी जाय तूं म्हाका मार्गदर्शन दी तूं म्हाका बुधबाळ दी तूं म्हाका वाट दाखय म्हज्या वाटेचेर तुजो परसळ फांकय म्हज्या पावलांक तूं उजवाड फांकय हर गा तुका बापा भोगळाप तुका जेजू झय झय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होजान्ना हालेलुया मोगाच्या नांव बापूय सक्रमेंताचेर आमी दिस्त घालया वा दोळे धांपया आनी समयान आमकां वाट दाखोवची आमकां बुधबाळ दिवची आमी बरेकन समजून घेवया देवा सताळो आमच्या काळजाच्या गुंडायेन त्या मौनपणांत आमी आयकुया कंतार नंबर E9 पेज नंबर 51 जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा म्हणून बापूय सक्रमेंतल्या जेजूक आमी आपोवया दोळे धांपून आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत असल्या देवाचेर नदर घालून ताचे लागीं उलोवया कंतार नंबर E9 पान नंबर 50 आनी 51 जीव
देवा मुझा देवा मुझा सर्वा जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा सर्वो सोहं सोधुं खरो उज्वा तुझे लागिया सा सोमिया माका जीवित छे भूत जेजु मुझा देवा जेजु मुझा सर्वा कई सर्वो सो परतो नामी मणिया जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा थोड़ा वेळ जेजू लागे बोलो या हालेलुया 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 मुझा देवा मुझा राया मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा मुझा वगाडिस्ता मुझा सोडवणदारा मुझा सालवादोरा मुझी खरी दाखवाल तू हाँ तुझो फांडो तुझ्या रक्तान म्हाका सोडयलाय सस्नीक जिवीत म्हाका दिलाय कुरसार म्हजी पदकां बक्षिलाय मुझ्या खातीर कुरसार तूं वळवळ्ळाय म्हज्या पदकाची शिक्षा तुवें कुरसार भोगलें म्हाका म्हज्या पदकांतलें तुवें सोडयलाय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो तुवें म्हाका दिलाय बापा लागीं राजी केलाय म्हाका म्हज्या पुर्वजाच्या पदकांचो शिरापातलो तुवें म्हाका सोडयलाय सर बांदपासांतलो सोडयलाय देवचराचे सैतानाचे तुवें म्हाका जैत लाभयलाय सर वस्तू तुवें म्हाका वदक सोडून दिलाय एल शडाय यहोवा जायरा यहोवा रफा यहोवा रफीका यहोवा रोही यहोवा निसी यहोवा शामा एलोहीम यहोवा सबाओत तुका जावं अर्घां होगळाप जय जय सुदी आराधन आतां आनी सस्नाच्या सस्नाक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचे न्हू देवाचें उतर आमी वाचतां किर्तनाच्या बुकांत 25व्या वसुरांत 8व्या आनी 9व्या ओळीर साम 25:8-9 सर्वेस परो बरो आनी नितिवंत पातख्यांक तो खरी वाट दाखयता खालत्यांक नितीच्या मार्गार चलयता दुबळ्यांक आपली वाट दाखयता आज आमी नियाळ करया सर्वेस्पर देव म्हाका तुका निरंतरी वाट दाखयता मार्गदर्शन करता आनी बुदबाळ दिता कशें सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत आमकां वाट दाखयता आनी बुदबाळ दिवन आमकां आमच्या मुखल्या जिविताचेर उजवाड फंकयता सात थरान
देव मुझे लगे तुझे लगे उलता आनी बुधबार दिता पैले तो एक वाट जान आसा देवे उतर कितले हमें देवे उतर वाचता तितले देव मुझे लगे तुझे लगे उलता कीर्तन 119 105 साम 119 वर्स 105 सर्वेस्परा तुझे उतर दिवो मुझा पावला उजवाड मुझा वाटेसो त्यास अवस्वरांत नव्यावळीतना इकरावी ओळ पर्यंत आम्ही वाचता साम 119 वर्सेस 9-11 एक तरणाटो आपली साल कशी निर्दोषी सांभाळीत सर्वेस्परा तुझ्या उतरांचे नियाळ कर मात्र सर्वेस्परा देवा हांवें पातखांत पडना जावच्याक तुझी उतरां म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरतां देवाचें उतर आमच्या काळजांत आसल्या वेळार पातक आमकां करूंक जायना कित्याक पातकाची वाट देव स्पश्टपणान आमकां दाखोवन दिता त्या वाटेन वसनासें तूं आमकां सत्राय सांगता तो आमकां बेश्टायता आनी बरी वाट भगवंतपणाची वाट तो आमकां दाखयता दुसऱ्या सरान सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत आमकां बुधबाळ दिवन वाट दाखयता मागण्यांत आमी मागणें करता आसतना मागण्यां सर्वेस्पर देवाचो अनुभव आमकां जाता पर्ण थेस्तमेंतांत हांवें पळयता हे नोग म्हणलो आसलो तो देवा सांगता प्रिती विस्वासान जियेलो म्हणटा उत्पत्ती बूक 5:20-4 तशें म्हळ्यार हे नोग त्या काळाच्या मनशांनी देवाक तिरस्कार केलो तरी ताणें देवाक स्विकार केलो आनी देवाच्या सांगता तस्सो तो जियेलो म्हणजे मागण्यान तो जियेलो सव्या वस्वरांत आमी वाचता उत्पत्ती बुकांत नोये त्या काळाच्या सर खोट्या मनशां मदीं एक निर्दोशी प्रामाणीक भाग्यवंत मनीस जावन आसलो मागण्यान देवाचो ताळो ताणें आयकलो आनी ताणें एक व्हड सयत तारू मानलें आब्रामाच्या काळार आब्रामाचे सुपुर्वज ताचे आवय बापूय आनी कुटुंबाची सगळीं बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा करनासतना मागण्यान देवाचो ताळो ताणें आयकलो ताच्या आवय बापायचें घर तांचो मायंग हांव सोडून देवात सांगता तो जियोंक लागलो मागण्यांत जियेलो आब्रामाचो पूत इसाक मागण्यांत जियेलो आब्रामास इसाकाचो पूत जाको मागण्यांत सर्गीचें दर्शन ताका जालें जाकोबाच्या पुता झुजेक ताच्या भावांनी कश्टिलो तरी झुजे मागण्यांत रावलो तेकून प्रामाणीकपणान नितिवंतपणान पवित्रपणान तो जियेलो स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आसतना देवाचो पूत जाल्यार सकाळीं वेगी उठोवन मागणें करतलो राती न्हिदो वेच्या पयलें मागणें करतलो भाग्यवंताच्या जिवितांत आमी पळयतां मागण्यांत देवाचो ताळो आयकून मागण्यांत देवान तांकां वाट दाखयली तिसऱ्या तरान देव आमकां वाट दाखयता मनशां मुखांत रायांच्या दुसऱ्या बुकांत आमी हांवसरांत आमी वाचता सिरियाचो सेनाधिपती नामान ताका कोडीची पिडा लागल्या वेळार थंय हांगासर तो धांवतलो सरतराची मुर्ती पुजा बोंब्या पुजा पितीसपण आदारतलो त्या कोडीच्या पिडेतान गूण जावच्या पूण ताच्या घरांत आसले कामाचे एक चेडूं ते एक जुदेव चेडूं धनिया लागीं धैरान वचून म्हणटा धनी म्हजो जर तर निजा देवाचें आराधन करच्या कार्मेल गुड्यार आसच्या त्या येलिया प्रवादी लागीं गेल्यार बरो जाता आसलो एक कामाचें चेडूं ताच्या मुखांत्र सर्वेस्पर देव नामानाक जिविताची वाट दाखयता आनी थंयसर कार्मेल गुड्या मुळांत तो गेल्ल्या वेळार ताचे लागीं जायते आस्त बदीक आसले भांगार धिरवें रुपें हे येलिशा प्रवादीक दिवन येलिशा प्रवादीन ताका गूण करीचे म्हण तो आशेता पूण येलिशा प्रवादीन ताका सांगलें जॉर्दान न्हय तर 7 बुडोवंक ताच्या 7 महापथकांतान ताणें मेकळें जावं तो रागान फाटी वेता म्हणटा आसतना ताचो सेवाक सेनाधिपती नामानाक सत्राय सांगता देवानाचें की चड कश्टांचें काम सांगलें जाल्यार तूं करता आसलो न्ही की केवल 7 जॉर्दान न्हंयत बुडोवंक सांगला तर वय विधेयपणान तूं बूड सेवाका मुखांत्र देव ताका वाट दाखयता आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव आमकां वाट दाखयता थोडे फावटी आवय बापायंत मुखांत्र थोडे फावटी यासाका मुखांत्र थोडे फावटी प्रवाचन दिवच्या महान रेतेर प्रसंग दारांत मुखांत्र थोडे फावटी ल्हान भुरग्यां मुखान थोडे फावटी कामाच्या मनशां मुखान थोडे फावटी क्रिस्तांव न्हय आसल्या मुखांत्र सयत देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता देवाची बुधबाळ आयकूंक हांव आनी तूं तयार आसांवगी देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता संगीत आनी गायना द्वारे
तितून बऱ्यांतले बरें संगीत गायन आमी आयकसी. एक फावटी हांगासर तरी वेळार म्हाका बघले आमी हांवें गायसय तें गीत म्हाका तितलो बरो ताळो ना जाल्यारय हांवें तें गायलें. हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडसो ना तुका. रे तेरेंत एकलो भाव आसलो म्हाका ता म्हाका दिसलें तो घळघळ्यां रडो नासलो. आनी रे तेर जाल्या उपरांत म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या लागीं कावन्सलींग जालो. आनी खंयसर मेळ्ळ्यार आतां ह्या दिसांनी तो म्हाका म्हणटा, फादर म्हजी आवय सरली थोड्यास म्हयन्या उपरांत, म्हजो बापूय सरलो, म्हज्या जिवितांत म्हजी बायली सरली, म्हज्या जिवितांत हांव एकसुर हांवें जिवचेंस नाका म्हूण चिंतून आसलो. हांव थंयसर रेत्री मंदिराक आयलो. तुमी थंयसर हो संवसार तुका सांडी तरी म्हणटा आसतना देवूस म्हज्या लागीं त्या गीता द्वारे उलयलो, ना जाल्यार म्हजें जिवीत म्हाका नाका म्हूण बगल्लें. जेसून म्हाका आरावन धरलो अनुभव जालो, जेसून म्हजी दुखां बसून काडलेलो अनुभव जालो. म्हज्या जिवितांत हांव वांचून उरलो. आज हांव येदो व्हरतो जालां परतून म्हज्या जिवितांत जाल्यार त्या दिसाचें तें संगीत, त्या दिसाचें तें गायन. म्हाका जेन्ना आमी गायन आयकुया, बरीं कांतारां गीतां आमी आयकुया, बरें संगीत आमी आयकुया, वायट संगीतांतल्यान पयस रावया. देव आमकां संगीतां आनी गायना मुखांत्र आमचे लागीं तो उलयता. पांचव्यो जावन आसा, मौनपणांत देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. रायांच्या पयल्या बुकांत आमी वाचता 19:12 First Kings 19:12 थंयसर भुंयारा भितर एलिया प्रवादी आसता आसतना हळू आवाजान सर्वेस्पर देव एलिया प्रवादी लागीं उलयलो. आमी घेता आळय मौनपणांत आमच्या अंतस्करणांत देवाचो ताळो आमी आयकूंक प्रयत्न करीसी. सोबे जावन आसा, सर्वेस्पर देव उलयता नैसर्गीक संगती मुखांत. मोयसेच्या काळार देवान वरतीं खरगां धाडलीं म्हणजे नैसर्गीक. थ्रू द नेचर गॉड स्पीक्स. मुसू, जळारी, माणके, खऱ्यांचो पावसू, काळोख सगळ्यांनीतल्यांनी, जानवरां मरचीं, आंगार फडफडचे, ह्या द्वारेन देव इज्रायली लोकां लागीं उलयलो. मात न्ही इजिप्ताच्या लोकां लागीं देव उलयलो. जें कितें घडोवन आसा प्रकृतीन ताच्या मुखांत देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. आमकां बुधबाळ सांगता. सातवें जावन आसा, देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता स्वप्नांत सयत. पोरण्या समेतांत झुजा लागीं देव स्वप्नांत उलयलो. नव्या तस्तमेंतांत जेसूचो बापूय झुजे ताच्या लागीं देव स्वप्नांत उलयलो. आमच्या लागीं देव स्वप्नां सयत उलयता. आमी आयकूंक तयार आसा. आमी ह्या दिसांनी एक भयण हांगासर आयली, तिच्या घोवा सांगता, एका भुरग्या सांगता, ती म्हणटा हांगासर शनवाराच्या एका दिसा रेतीरेक ती आयली. आनी त्या रेतीरे वेळार थंयसर उलोवकन सांगलें, तिचें नांव उलोवकन सांगलें, बाये म्हणून सांगून तिचें नांव उलोवकन सांगलें. तुज्या गर्भांत देव आज एका भुरग्याचे देणें फोव करता. भुरगें ना म्हण तो गदकडे नाका. तुज्या आनी तुज्या घोवाच्या मोगाचो उपकार देव तुका फोव करनासा. तिका बुजवण मेळ्ळें, धैर्य मेळ्ळें. देवूच तिच्या लागीं उलयलो. ताज्या उपरांत बेगीन्स बरी भलायकी बरी खबर ताका मेळ्ळी. दाक्तरान म्हणलें तुका PCOD आसा, फायब्रॉयड्स आसात, भुरग्यांचे देणें जावंक जायते अडकळी आसात. एका तरान असाध्यस्स म्हणून तिका निराश केल्लें, पूण देवान तिका बरो वसो दिलो. आज तिच्या सांगता भुरगीं आसा, त्या भुरग्यांक घेवन देवाक अर्घ आनी हुकळाप दिवंक आयल्या. म्हाका जेन्ना बापूय सक्रमेंताचेर आमी दीस केल्या, सर्वेस्पर देव म्हाका बुधबाळ दिवंक आशेता. सर्वेस्पर देव तुज्या जिवितांत तुवें धरूंक जाय आसली वाट दाखोवंक तो आशेता. कित्याक तुज्या जिवितान निराश जालाय, कित्याक तुज्या जिवितान देतस्पर जालाय, भिये नाका म्हज्या बाळा, तूं आसाय म्हज्या पांयान तळा. पिडा तुका येता आसतना भिये नाका, खस तुका येता आसतना भिये नाका, कित्याक हांव तुजो सर्वेस्पर देव तुज्या सांगता आसा. कंतार नंबर L18 L18 पान नंबर 160 पेज नंबर 165. सांगा
मोकार तुस धरन मोजो हा दिता तुका हा मोजो सांगा दिये नाका मुझा बाला आसाई तू मुझा पायांतला दिये नाका मुझा बाला आसाई तू मोजा पायांतला पीड़ा तुका येताना कस तुका दोस्ताना पीड़ा तुका येताना कस तुका दोस्ताना निराश जाऊं भर बसो सांताना पातिये नी सुको सलवोनी येताना केदीस संसोना हाँ केदीस संसोना केदीस संसोना हाँ केदीस संसोना दिये नाका मुझा बाड़ा आसाई तू मोजा पायांतला दिये नाका मोजा बाड़ा आसाई तू मोजा पायांतला मगा जनो जेजू आमका बुजोन आसा आनी धैर्य दिवन आसा आनी ह्या वेळार आमी विविध त्या सांवा बसत आमी मागणें करया आज जो कोण जनन दिवसाचे सुन आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावतांव किरण मँगलोरू प्रिया रेनॉल्ड रॉड्रिगस आजरा कोल्हापूर रेया पिंटो उडपी ओविटा रॉड्रिगस दुबय तशेंच काजार असो दीस आजच्या चित्रां सांगात आमी संतोष पावतांव तुमकां अभिनंदन पाठयतां देवा गर्ग आनी होकळाप दिता जिवितांत वरतीं आज आपां विजमीत अनुभव केल्ली आनी दैवी कलोरेत्र मंदिरा द्वारी तांच्या त्या सांवांनी देव तांकां पावल्या पासत मारिया रेबेल्लो शारजा जायती जिवितांत अजापा आनी बरेपण अनुभव केला इडेन आल्मेडा चकाला जेसन आनी विल्झास वेडिंग एनिवर्सरी जेसन आनी एलिझाचे बँगलोर देखून देवा गर्ग आनी होकळाप दितात जायते देवातान कुरपा जोण घेतल्या जायतीं आशिर्वादां मेळ्ळ्यांत देखून देवाकार गाणी होकळाप दिता मारिया डिसोजा किनी घोळी मागलेलें मेळ्ळां देखून देवान जायतीं आशिर्वादां दिलां देखून देवाकार गाणी होकळाप दिता मारिया डिसोजा वकोला बरें काम मेळ्ळेलें पासत देवाकार गाणी होकळाप दितात तांचे घर बांदचें काम वेळार पंथा पावल्ले पासत आर्थीक आशिर्वाद बेसांव मेळ्ळेलें पासत बँकाचें लॉन मेळ्ळेलें पासत जागो युकून गेल्ल्या पासत जायत्या वर्सांचे कोर्ट केशींत जीक लाभलेल्या पासत भुरग्यांचे देणे असाध्य म्हण डॉक्टरांनी सांगल्यार देवान ते साध्य केल्ल्या बसत अजापांनी भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या बसत परगांव वसोंक त्या परिक्षेन पास केल्ल्या बसत विजा वेळार आयिल्ल्या बसत प्रमोशन मेळ्ळेल्या बसत काम नासतना आर्थीक अडचणेन जायते म्हयने कश्टल्या उपरांत बरें काम मेळ्ळेल्या बसत देवाक अर्ग आनी होकळाप दितात अर्ग आनी होकळाप तुका सुमिया जेजू विविध त्या सांव पासत माग्यां विशेश त्या सांव पासत मागों उलो दिता मिशेल डिसोजा आनी तांचे कुटुंब USA अमेरिका आनी एक बरें नवें काम मेळचें पासत जुलियाना डी आल्मेडा सस्तान काजारी जिवितान भुरग्यांचे देणे लाबचे पासत मागों उलो दितात तशेंच काजाराक एक बरी सैरीक जावचें पासत तरणाट्यांक आनी परिक्षेंत पास जावचें पासत बॅकलॉग आसात MBBS शिकपांत आनी इंजिनियरींग शिकपांत ते बॅकलॉग्स क्लियर जावचे पासत कोर्टाच्या केसींत जीक लाभच्या पासत मॅथ्यू कोडियाळ बेंदूर तावन ताच्या कोर्टाच्या केशीन ताका जीक लाभच्या खातीर दुस्मानां तावन ताका मेळची इजा कुटुंबाच्या सांदे तावन मेळची इजा तावन ताका सुटका लाभच्या पासत ल्हान भुरग्याची पिडा आसा ती गूण जावचे पासत भुरग्याक
जाणवाय उगडास जे सकत उणें आसा ती बरी तरा नासच्या पासून जल्मल्ले भुरगें अबनॉर्मल जातलें म्हण डॉक्टरान सांगलें, पूण तें भुरगें बऱ्या नॉर्मल जावन वाडच्या पासत जाग्याच्या समस्या इत्यार जावच्या पासत आनी घरांत शांती समाधान आसच्या पासत आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी मरण पावल्या सर मलकणा पासत मागया 70th बर्थ एनिवर्सरी देवादीन आर्थर बर्तराम डिसोजा मुल्की देवादीन आल्बर्ट पिरेरा मँगलोरु देवादीन लॉरेन्स पिरेरा मँगलोरु देवादीन इनास डिसोजा आनी कुटुंबान सरलेल्या मलकड्या सगुडास करतात महिना समरनास उगडास देवादीन ॲलिस रोड्रिगस अंबरनाथ देवादीन रेमेडिया डिसोजा कटापाडी देवादीन आर्थर बेतराम डिसोजा मुल्की फोर्थ डेथ एनिवर्सरी एफ्रेम रोजारियो मणिपाल फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी स्टेला मोंतेरो निर्मार्गा देवादीन मार्था डिसोजा देवादीन नवीन मिनेजेस कासिया देवादीन फ्रांसिस आनी लुसी डिकोस्टा किरें देवादीन प्रकाश देवान दीत जाल्यार सर आत्म्या बसत उगडास कर मागणें करता प्रकाश डिसोजा आनी कुटुंब निडोडी देवादीन कार्मीन आरान्ना किरें देवादीन रोनाल्ड आनी रिचर्ड आरान्ना किरें सस्नस विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोती समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस भक्ताचे आत्मे देवाच्या काकुतेन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन सांगात आसा सप्टेंबर म्हयन्यांत 30 तारखेर हांगासर रस्त्यार नायट विजील रातीचें जागरण बऱ्या तरां जावचे खातीर मागया ऑक्टोबर म्हयन्यांत 5-7 तारखेर हांगासर विशेश महापरब आसतली देवाच्या उतरांची ती बऱ्या तरां जावचे खातीर मागया दीम येर पडोवन बापूय सक्रमेंताचे आशिर्वाद आमी जोडया ಗೀತ ಗೀತ ನಂಬರ್ ಎ 219 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 19 ಆಯ್ಲಾವ್ ತುಜೆ ಸಂಕಾ ಅಮ್ಚಾ ಕಾಳಜಾನಿ ಬರ ಕುರ್ಪಾ ದನಿಯಾ ತುಜಿ ಸೇವಾ ಕೊರು आमच्या वावरात ती बोरबा धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरात ती बोरबा संसार हो जागो जाऊच्या ख्रिस्ता सेवेन वाटो घेऊच्या कुरपेसो पावस आमचे शिंप या शिसांत तुझ्या साक्रांत कुरपेसो पावस आमचे शिंप या शिसांत तुझ्या साक्रांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भौमोगाचनो आज आम्ही स्नान दातार भाग्यवंत जो आमचे कष्ट मरण आम्ही नियाळ करता ताचो जनन दिवसी आचर्षित हांव थोड्या दिसां पयलीं आमी आचर्शिले ताचे कष्ट मरण आमी आचर्शित हांव कित्याक तो ताच्या आवयच्या गर्भांत थावनच सोमिया ते संतोष भोगता आवयच्या गर्भांतच तो संतोषान नाचता आनी ताच्या जिवितांत जेजूकच तो वाडोवंक सोडता सोमिया जेजून म्हज्या जिवितांत वाडत वाडत वचो जाय आनी हांवें म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान जायचें म्हण तो म्हणटा सोमिया जेजूची वाड दाखोवन दिली मात न्ही सर्गींच्या राजा खातीर तो आपलो जीव दिवंक सयत पाटी सराना धैराधीक देवाच्या राजाचो झुजारी तो जाता आपलो जीव समर्पण देऊन रगत वारोवन तो आपले जिवीत देवाच्या महिमे खातीर समर्पण दिता ताच्या जिवितांत आमकां वर्तें आदर्श आसा वर्तें एक देख आसा
वरती आमकां कृपा आसा। तर हें आमी सज्जे बलिदान भेटयत आसतना आमी भावार्थान थीर रावच्या खातीर आनी त्या भावार्था खातीर कसलेय खस्त सोसूंक तरी आमकां कृपेचें धैर्य आनी सखत मेळच्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी आमच्या अंतस्करणाचेर आमच्या जिविताचेर आमी दीस घालया। सभार पोटीं कश्ट दगदोवणी आयिल्ल्या वेळार आमी धंडळलेल्या पासत, आमी भियेल्ल्या पासत, आमी खावजेल्ल्या पासत, समयाक साक्ष दिवंक आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत आनी आनी तिची वाट खोटी नालिसायची वाट आमी धरलेल्या पासत देवाकडचें बक्षणे मागया। हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता। मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवहड अपराध। ह्या पसत भगवान सदान सांवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हण प्रार्थन मागता। सोर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवेताक फावो। आमेन। सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर। प्रार्थोया। देवा आमच्या भोमगाळ बापा, तुज्या कुशा प्रमाणे स्नान दातार भगवान तुजो हांव जल्मांत तशें मरणांत तुज्या पुता फुडें येवन गेलो। जशें सताक आनी नितीक गवाय दिवचे पासो ताणें आपलो जीव दिलो तशें आमी तुजे शिकोवणे खातीर झुजोंक आनी पवित्रात्म्याच्या धैर्यान आमकां भर। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना। आमेन। जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वसाप। सरेस्परान जेरेमियाक म्हळें, पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव परमायता तें सगळें तांकां सांग। तांचे मुखार कांपा नाका, ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो। तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया आनी पुडाऱ्यां विरोध तांच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत करतलो। ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं, पूण केदीच तुजे विरोध जैत व्हरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे समे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर। देवाचें उतार हे देवाचे पडुपकार। श्लोक मुझे वोंट तुजे निधीवंत पण गाजयतले, मुझे वोंट तुजे निधीवंत पण गाजयतले। सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका केदीच पटवण पडोवंक दिनाका। तूं न्यायनिधीचो मनसुबेदार, देखून म्हाका सोडोवन बचाव कर, म्हज्या उल्यान कान दिवन म्हजें तारण कर। श्लोक म्हजे वोंट तुजे नितीवंत पण गाजयतले। जातूं सर्वेस्परा म्हजें खडप, म्हजे भद्रतेचो आसरो, जातूं म्हजो जीव वाटोवचें खोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें खडप आनी खोटे न्हय वे। देवा म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार। श्लोक म्हजे वोंट तुजे नितीवंत पण गाजयतले। तूं दनिया म्हजो एकच भरवसो, म्हजे तरणे प्रायेर तावन तुजेर म्हजो विश्वास, जन्मा तावन तुजेर हांव तेंकून रावलां, म्हजे आवयचे कुशीन तावन तुज म्हाका आसलयनार। श्लोक
मुझे वॉन्ट तुझे निधि वन पॉन गजैतले मुझे वॉन्ट तुझे निधि वन पॉन मुझे तुझी सुडवणची कृत्या दीस भर गजैत आसतले देवा मुझे भुरगे प्रायेतावन तूं म्हाका शिकयतायलाय आनी हांव आजून पर्यान तुझी मात कार्या वर्णीत आसा श्लोक मुझे वॉन तुझे निधि वन पॉन गजैतले उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. Niti paso dagdani bhakta te kitle bagi sarginche raz tanche. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांत मार्का परमणे समया येशु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया हेरो दिनस जण दाडन जुवांक धरयलो आणि कैदी कर्ण ताका बंदेंत घाल्लो आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो पूण तुझ्या भावाचे बायलेक तुवें दवरन घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांवन ताका सांगलें देखून हेरोदियास जुवांवचेर द्वेष दवरन आसली आनी ताका जिवेशी मारोवंक सोदताली पूण तिका हें साध्य जालें ना कित्याक जुवांव एक नितिवंत आनी देव भक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतालो सभार पावटी जुवांवचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें तरी पूण ताका तो खुशयेन आयकतलो क्रमेण हेरोदियासाक एका बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या होड कुळवारांक एक जेवण केलें आनी ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नासली हेरोदीक आनी ताच्या धैर्यांक ती भोव चड मानवाली तवळ रायान त्या चलये लागीं म्हळें तुका कितें जाय तें म्हज्या लागीं विचार आनी हांव तें तुका दितलो आनी फर्माण सयत कर्ण तो म्हणालो कितेंय तूं मागशी म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो तितल्या ती चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें तिणें जाप दिली स्नान दतार जुवांचें शीस विचार तक्षणच ती तुर्थान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एक तपकांत स्नान दतार जुवांचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागलीं हें आयकून राय खंतिश्ट जालो पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आपल्या सैऱ्यां हुजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें खुशी व्हेली ना देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्याघराक जुवांचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्माण दिवन धाडलो ताणें बंदेंत वचून जुवांचें शीस खापलें आनी एक तपकांत घालन चलयेक हाडन दिलें चलयेन तें होर्न आपल्या आवयक दिलें ही खबर आयकून जुवांचें शीस आयलें आनी ताणें ताची कूड होर्न निकेपिली सुम्यां जेजू क्रिस्तचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता सांत जुवांव बौतिस्ताच्या कश्टा मरणाच्या स्मरणा वेळार आमच्या नियाळाक जायते संदेश आसात दोन तरांची व्यक्तित्वां आमच्या दोळ्या मुखार येतात एक स्वार्थी अबुस्वार्थी आनी खोटें व्यक्तित्व आनी एक निस्वार्थी भावार्थी आनी भक्तिवंत व्यक्तित्व हेण्णू होण्णू मण्णू ह्यो तीन संगती मनशाक देसवाड करतात म्हण आमी जाणा पयशे आस्तबदीक कामातुराय आनी जाग्याची आशा हेरोद ह्या तिनीय वस्तूंक लाबतलो वायन वेमेन वेल्थ ताका आस्तबदीकाची आशा आसली राजवडकीची आशा आसली भांगार दिर्व्याची आशा आसली अधिकाराची आशा आसली सांगातच ताचे ते विशेश कामातुराय व्यभिचार अनिश्कळपणाची आनी पसदेपणाची वडणी आसली
देखून तो आपल्या भावाच्याच बायलेक आपणाची करता आणि आपल्या भावाकस त्या कामात लागून लगाड काढता. एक भाऊ स्कांदलाची जिणी तो जियेता, तरी अधिकार आणि आस्त बदीक तो आशेता. देखून ताजे लागीं आसलो पैसो दुडू देऊन रोमाच्या चक्रवर्तीन ताका राय जावन नेमा करीशें करता. तो एक इदुमिया सो व्यक्ती, इदुमिया सो व्यक्ती म्हणजे आरब त्या संततीक सरवल्लो. तो एक जुदेव न्हय तरी जुदेवांचे राय जावंक ताच्या स्वार्थान आणि ताच्या कुतंत्र्यांनी तो वावरता. राय जाल्या उपरांत जायत्या तरान कुतंत्र्यो कामां करून बऱ्या मनशांक भाग्यवंत मनशांक तो कश्टिता. ताणें कश्टिलें जूं हांव बौतिस्ता, जूं हांव बौतिस्त नितीसो मनीस. देखून रायात इल्लें बरेंपण आसलें. जूं हांव बौतिस्ताचें प्रवचन आयकता आसतना ताच्या काळजांत ताच्या अंतस्करणांत देवाचो ताळो ताका आयकता. पातळ रडोन जिणी बदलूंक आनी सचाची वाट चलोवंक देव ताका वाट दाखयता, तरी तें तूं आयकूंक तयार ना जालो. ताची कामात राय आनी दुडवाची आस्ती बदिकाची आदिकारीची आशा इतली सडली की ताचें थंय आसलें बरेंपण तें चिरडोन गेलें. आनी तो अकरेक ह्या आशेक लागून एका स्त्रीयेक आनी एका ल्हान चेडवाक पसंद करच्या खातीर जिवितांत एक व्हड वायट करणी तो करता. जुवा भोवतीस लगाड काडूंक आनी ताचे शीस कापूंक एका तपकांत हाण दिवंक तो फरमायता. आनी एक व्यक्ती आमी थंयसर पळयता, हेरोदियासाचे आपलो घोव आसल्यारी घोवाच्या भावा सांगात संबंध वता. कित्याक घोवाचो भाव एक राय ताज्या कडेन जायते पयशे आस्तबदीक आसा म्हण पयशे आस्तबदीकांक लोबदोन आपल्या घोवाक तिचे रासकार करता. मात न्ही आपल्या धुवेक भोव एक नालिसायची करणी करूंक ती प्रेरण दिता, प्रचोदन दिता. एका नितिवंत मनशाक लगाड काडूंक ताची तकली कापूंक, ताची तकली एका तपकांत आपल्या दोळ्या मुखार हाण दवरूंक सयत तिची धूव तयार जाता. तशें आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक संपूर्ण तरान नालिसायेच्या वाटेन सलय वेदगी म्हणून आमी वय पळयत आसतना आनी एका थरान जुवांच्या आवय बापायन जाकारियान आनी एलिझाबेथीन जुवांक निती खातीर सता खातीर आपलो जीव सयत भियेनासतना दिशे तांणी प्रेरण दिल्लें जावन आसा. आनी आमकां जर तर असली व्यक्तित्व आमच्या दोळ्या मुखार आसा तर जुवां बौतिस्ताची उतरां आज आमच्या कानांत गुणगुणोवं दी. सोमिया जेजून म्हज्या जिवितांत वाडत वाडत वचही, हांवें म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान जायसी. म्हज्या तुज्या जिवितांत जेजू वाडत वाडत वेच्या खातीर स्वामी जेजूस आमकां ताचें मांस आनी रगत ह्या भोपवित्र मिसाच्या बलिदानान कुंभकारा रुपार दिता आसतना आमी ताका सेवंक तयार जावया. आमकां स्वामी देवाक भेटोवन दिवन भेटोवणेचें गीत भक्तीपणी आमी गावया. गीत नंबर D8 5 40 1 पेज नंबर 41. जीवन मुझे सोमिया बोरते देने मका सो सारिया पैना जाऊं ये करे बलिदान पात की जीने मुझे नैना भेटो कशे भूदार कालीस बापा तुझे विस्तार दरिया सरके भूदार काली बापा तुझे विस्तार दरिया सरके. भावा भयणीनो आम्ही भेटोवचे हे मिसाचे बलिदान आमच्या सोर पदवेदार देव बापाक आमच्या जिवेताच्या समर्पणा समे मानतात असले जाऊं दी म्हण मागात. तुमच्या आदांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे नक्क्या पयस बजा दाबा सर्वेस्पोर म्हणून गे. सर्वेस्परा अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुझो नीट मारोग जुवावन लोकां शिकयलो आनी वीरा धैरान आपलो जीव दिवन तस्सो मारोग रक्तान खुणायलो. त्यास तुज्या पुताच्या रक्ता बराबर जुवांचें रगत आमच्या दोळ्या मुखार धरून
तुझा नीट मार्गार आम्ही सदांश सलोंग आमका बोल दिए म्हण आम्ही मागता हूँ तुझा पुता जेसूचे नवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज आम्ही उंस उभारूया तुझी सरस प्रार्थना उभारता हूँ सर्वेश्वर आमच्या देवाक आम्ही धीन वासूया वेश आम्ही करू फवो सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्वपदी दरानी सस्नाच्या देवा आम्ही तुका अधीन वासूंक फवो हो कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुम्ही आजेसूची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या खुशव्यांत आसतनाच स्नान दतार जुवांव क तुवें संस्कार लोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर मनशां प्रास वर्तो मान तुवें ताका फोव केलोय आपल्या जल्मान ताणें जायत्या संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सडवंदराक जल्माच्या अधीनस वळखून आपल्या आवयच्या खुशव्यांत आनंदान तो उडलो शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्ष देखून सर्गींच्या दूतां भक्तां सांगाती प्रतिमेचेर तुका वाखाणून निरंतरी तुज्या महिमेचें किर्तन आमी गायता पवी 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 दळभारासो सर्वेश्वर तूं सर्गाणी संसार परला तुज्या वैभवा पुंसकी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उस गी तुका जय जय बापा तूं खरोच सुपवित्र तुज्या पवित्र आत्म्या तें सगळें तुवें रचलांय सगळें तूं सांबाळताय आनी सगळें तुज्या पवित्र शेवटाक पावयताय त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून ही आमची देणी भोंवडा आनी वायन पवित्र कर आनी तुज्या पुता आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगस हांशी आशिर्वादीत कर म्हणून आमी परातून मागता हांव संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो समया जेसून सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीथ मेर नासलेलो मोग दाखयलो ते जेवणार आसतना ताणें उडो घेतलो तुका अधीन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक हरराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा भावार्थ सोगुट परगठुया तुझा कुरसानी पूर्ण जीवन पूर्ण भरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया संसाराच्या सडवणारा आमची सडवण कर मोगाळ बापा आमच्या सडवणेचो उगडास आमी समरमता जेजू मेलो मेल्ल्या मदें देवलो पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हणून आमी परगडटा तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सडवण दिता तें बलिदान ताजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता बापा तुवें सो तुज्या पवित्र सभेत दिल्ले बलियेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच वंड्यांत आनी कालशींत वांटो घेतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्यावरी एकच कुडींत मैपासान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानाक जेजू सभेन एक जिवी बली आमी जावंक निर्मयी बापा सांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता त्या समेस्तांची काकूद कर भोव करून तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाची पिटर पावल आमच्या गोळी बापाची तशेंच ही भेटवणी करतल्या आमा समेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता शकी क्रिस्तच्या शांतीन मरण गेल्या ते आमच्या भाव भयणीची तूं दया कर आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करता बापा त्या सगळ्या मेल्ल्या तुज्या सुखाच्या राजांत घे दयाळ बापा अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजेतीचो निश्कळ पती सांगाती तुज्या धर्मता आनी भक्तां बराबर सांजू हांव बौतिस्ता सांगता आमकांय तुज्या भुरग्यां सर्गींचें सुख जोडूंक फावो कर
तुझ्या राज्यांत पातकाच्या आणि मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुझ्या रचने बराबर आम्ही तुका वाकण फावो त्यास क्रिस्त आमच्या आसम्या वरवीं ताजे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सर्गींचे राज आमच्या मध्ये येऊनच्या समिया जेजू सांगत हा सर्गींच्या बापाक आम्ही उलो मारिया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बक्षितां तशें आमची पात्रां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून आमच्या जिवितांत सबस्त कायदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवो शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठयी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्तची शांती समाधान सदां काल तुमचे माया म्हाका सगळ तूं शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी बी दिवं देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकुदकर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकुदकर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळय ही देवाची छडी संसाराचे पाप करता ती छडयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळले आम्ही सर्व सुभागी सुम्या तुवें आमचे देवचे म्हाका पावना पुण्यत्रान म्हाका भलायकी म्हणटली क्रिस्तची कूड आनी रगत सस्नाच्या सस् जिवीताक म्हाका सांबाळू आमीन. हवे तुम सोमो केलो मुझो जीव समर्पिलो हरि एक मुनी तुम सोपेलो मोकर जाग दीता हावुलो करूं एकामेका सो सुम्या तुवें केलो इतो सो सेवाक जावच्या पेल्या सो सुम्या आधार दी कुर्पे सो मो करूं एकामेका सो सुम्या तुवें केलो इतो सो सेवक जावच्या पेल्या सो सुम्या दी कुर्पे सो प्रार्थोया भोमगाळ बापा भगवंत तुजो हांव सर्गींच्या जिविता जल्मल्लो तो दीस संभ्रमून ताणें दाखोवन दिल्ले आमच्या सोडून दराक उंड्या दाखां वायनाच्या रुपार आमी घेतला तर मोरा पर्या सकाळ साक्ष दिवं की आमकां फावो कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवी दार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो भोमगजन ह्या हप्त्यांत हांगासर प्रायवंताचे रेतेर जावन आसा व्हडा संख्यान हांगासर प्रायवंत आयल्यात हप्त्याचे रेतेर करनासात ब्रेस्तरा पर्यांत तुमकांय वेळ मेळ्ळ्यार वय येया हांगासर प्रायवंताच्या रेतेरेंत तुमी दिसाक तरी इल्लो वेळ हांगासर रावन वशयेत मोगाचेन तुमच्या जिवितांत एक बरी करणी करियेत वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार निमाण गीत गीत नंबर G 3 565 आणि 9 धी मुझ्या दिव्यांतेल हांवें झळच्या
धी सोम्या तेल मुझा दिव्या धी मुझा दिव्या तेल हावे जळचा पावो कर जळचा आखेर पोरिया